सर्वेश्वरा मोशे देवा हो पळे तुका बसून तुझ्या मंदिरान हांव आसा तूच म्हजी सगळें तूच म्हजें ध्यान तूच म्हजी सगळें उडानी म्हजी पासत कोसुसो दिलो तुवें प्राण सगळेंच नवें करूं जालो म्हजी तूच म्हजी सगळें तूच म्हजें ध्यान तूच म्हजें सगळें उडानी म्हजी पासत कोसुसू दिलो तुवें प्राण सगळेंच नवें करूं जालो म्हजी कोडबांगल्या मोवा भाशी गोडरुचीक मोवा भाशी तूच कोडपांतल्या मोवा भाशी ताकून पळया सुमी काय बरो कोडपांतलें मोवूच करो कोडपांतल्या मोवा भाशी गोडरुचीक मोवा भाशी तूच कोडपांतल्या मोवा भाशी ताकून पळया सुमी काय बरो कोडपांतलें मोवूच करो लोकान म्हाका विचारल्या लोकान म्हणल्या कोण व्हरतो ताची सूट तुज्या काळजांत म्हजी पासत मेलो तो म्हाका नवो करच्या आयका सांगता तुमकां तो खरो इश्ट म्हजो कोडपांतल्या मोवा भाशी गोडरुचीक मोवा भाशी तूच कोडपांतल्या मोवा भाशी ताकून पळया सुमी काय बरो कोडपांतलें मोवूच करो चाकून घेयात आनी पळयात चाकून घेयात आनी पळयात सर्वेस्वर कितलो मोवाळ गो जायत्यांनी देवाक चाकला जायत्यांनी देवाक चाकपाचो उरला हे वेळार म्हज्या भावान म्हजी भयणी चाकून घेयात आनी पळयात
थोडेसे डोळ्याची नजर मार. कितलो मवाळ देव आमचो, कितलो का गुस्सा देव आमचो. आमचो तो मोग आमचे दायज तो, आमची ग्रेस काय तो. तो गवळी आमी ताच्यो शेड्यो मोय पासान चोरवाक व्हेल्ल्यो. गवळ्याक सदांच आपल्या शेळ्याची पडलेली आसा. गवळ्याक सदांच आपल्या शेळ्याची पडलेली आसा. तो गवळी सुम्या गवळ्या म्हज्या, सुम्या आर्गा तुका, सर्गी खाणान तुवें पोसलाय म्हाका. सुम्या गवळ्या म्हज्या, सुम्या गवळ्या म्हज्या, सुम्या आर्गा तुका. सर्गी खाणान तुवें पोसलाय म्हाका, सर्गी खाणान तुवें पोसलाय म्हाका. सुम्या गवळ्या म्हज्या, मोगान तुवें तुका आसवो भेटोवन दिलो. म्हाका सोडवो दिवच्या कुर्सार मेलो. हुंड्या रोऱ्या तुका समोर बेलो. सुम्या गवळ्या म्हज्या, सुम्या गवळ्या म्हज्या, सुम्या आर्गा तुका, सुम्या आर्गा तुका. सर्गी खाणान तुवें पोसलाय, सर्गी खाणान तुवें पोसलाय म्हाका. सुम्या आर्गा तुका, सुम्या आर्गा तुका, सुम्या गवळ्या म्हज्या, सुम्या आर्गा तुका, सुम्या आर्गा तुका. सर्गी खाणान तुवें पोसलाय म्हाका, सर्गी खाणान तुवें पोसलाय म्हाका. सुम्या आर्गा तुका. किरकोळ रोसले म्हाका सुबारता, मासा रोपता तुझ्या म्हाका पोसता. सर्गी खाणान म्हाका दादोस करता.
गोळ्या म्हज्या सुमिया गोळ्या म्हज्या सुमिया आर्गां तुका सुमिया आर्गां तुका सुर्गी खाणांत तुवें पोसलें सुर्गी खाणांत तुवें पोसलाय म्हाका सुमिया आर्गां तुका सुमिया आर्गां तुका सुमिया गोळ्या म्हज्या सुमिया आर्गां तुका सुमिया आर्गां तुका सुर्गी खाणांत तुवें पोसलाय सुर्गी खाणांत तुवें पोसलाय म्हाका सुमिया आर्गां तुका आटूंक वचो सुमिया उपकार तुजो पोसताय सदां Kirkorochu mozo Sevek tuji Sumur bita jiu mozo Sumia golya moja Sumia golya moja Sumia argatka Sumia argatuka सुर्गी खाणांत तुवें पोसलाय म्हाका सुमिया आर्गां तुका सुमिया गोळ्या म्हज्या सुमिया गोळ्या म्हज्या सुमिया आर्गां तुका सुमिया आर्गां तुका सुर्गी खाणांत तुवें पोसलें सुर्गी खाणांत तुवें पोसलाय म्हाका सुमिया आर्गां तुका सुमिया गोळ्या म्हज्या सुमिया गोळ्या म्हज्या सुमिया आर्गां तुका सुमिया आर्गां तुका सुर्गी खाणांत तुवें पोसलें सुर्गी खाणांत तुवें पोसलाय म्हाका सुमिया आर्गां तुका Book of Psalms, Psalm 23 स्तोत्रांची पुस्तक 23 सुमी म्हजो गोवडी कांयच म्हाका उणें ना आनी कितें उणें तुका दिसता जाल्यार सुमी तुजें आनी म्हजें सगळें उणें आसा थोडें उणें दिसता जाल्यार सुम्याचो मोग उणें आसा सगळेंच उणें दिसता जाल्यार सगळोच देव आमची सगळीं उणें आसा गोवळ्या वेळी शिड्याच्यान जगूंक शिकना खंयसर बरो चोरू आसा केन्ना हो चोरू मेळटा खंयच्या सिजनान हो चोरू वाडटा हें गोवडी जालें शेड्यो नको पांचवो चोरू जेलची कूड आनी रगत म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता तो सासनाक जियेता हालेलुया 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 दीस आनी रात गोवळी
आपल्या शेळ्यांची जतन करता. सगळ्या वेळार गवळ्याक आपल्या शेळ्यांचो मूग, लांडगे, वासवला, वाघ आणि शिव हे आपल्या शेळ्यांक गिरासीत म्हूण हो गवळी सदांच चतूर आसा. हो देवचार संसार पातोग काळोख आमकां गिरासीत म्हूण देवान आपल्या पुताक धाडला. इतलो ताणें दिसांनी म्हजो मोग केलो. हो तो देव असो आनी तुजो तारू. सुया गवळ्या म्हज्या, सोमिया आर्गां तुका, सुरगी खाणान तुवें पोसलाय म्हाका. सोमिया आर्गां तुका, सोमिया गवळ्या म्हज्या, सोमिया गवळ्या म्हज्या, सोमिया आर्गां तुका, सोमिया आर्गां तुका. सर्गी खाणान तुवें पोसलाय म्हाका, सर्गी खाणान तुवें पोसलाय म्हाका. सोमिया आर्गां तुका, सोमिया आर्गां तुका. आनी फावटी सोमिया गवळ्या म्हज्या, सोमिया गवळ्या म्हज्या, सोमिया आर्गां तुका, सोमिया आर्गां तुका. सर्गी खाणान तुवें पोसलाय म्हाका, सर्गी खाणान तुवें पोसलाय म्हाका. सोमिया आर्गां तुका. म्हजे बाबा, म्हज्यो भयणी, तूं जिवितांत तर पडलाय. कसर तूं दुखवलाय. भियेनाका. जी शेळी ओचकोती गवळी ताका उखलता. जी शेळी खंय तर वालींनी बाळांनी दोंगरांनी खोडपांनी घुसपल्ल्या तिका तो सोदूंक येता. हे वेळार तुका आनी म्हाका सोदूंक हो गवळी आयला. आमचो रुसार आमची मरी आसा. आमचो अदीक मोग करतलो देव आमचे सांगतात आसा. Book of Isaiah chapter 43 verse 1. I have redeemed you. I am your creator. I have formed you in your mother's womb. You are mine and I am yours. I have called you by name. तुका हांवें रुसला. तुका हांवें आकारून हाडला. हांवें तुका सोडयला आनी तुजें नांव घेवन हांवें तुका ह्या वेळार आपयला. हालेलुया, हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. बरो गवळी, बरो गवळी
आपल्या शिड्यांक वळखता. तांचो कलर, तांचे दोळे, तांची अस्कुतायो उगवळी जाली. देवान उदीक वरते एक एका शिड्याक ते नांव दवरता. तो नांवान वळखता. John chapter 10 verse 3. जुवांची वर्तमान 10 अविसूर वडी 3. हांव म्हज्या शिड्याक नांवान वळखता. हांव म्हज्या शिड्याक नांवान वळखता. तुजी गोडशी, तुजी इश्ट मित्रां थोडी तुका विसरली जाईल. आज ना फाल्यां विसरतली, केन्ना केन्ना विसरतली. देव तुका आनी म्हाका केन्नाच विसरचो. God will never forget you. God loves you. देव तुझा आनी म्हजो मोग करता. एका पातकेचो मोग करता. एक गातकेचो मोग करता. देवा, हे तुझ्या मोगा खातीर हांव कितें तुका दिवं. कोण आमचो मोग करता जाल्यार आमी ताकाय मोग दिवंक सोदता. कोणें आमकां कितें दिलें जाल्यार आमी ताका कितें दिवंक आमची आस आसता. हे वेळार हे तुज्या व्हडल्या मोगा खातीर हांव तुका कितें दिवं. दोनी हांव म्हाकाच तुका भेटयता. गुळ्या मोशा सुमिया आर्गा तुका सर्गी खाणान तुवें पोसलाय म्हाका. सोमिया आर्गा तुका. आनीक पावटी सुदी सुमिया गोळ्या म्हज्या. सोमिया गोळ्या म्हज्या. सोमिया आर्गा तुका. सोमिया आर्गा तुका. सर्गी खाणान तुवें पोसलाय म्हाका. सर्गी खाणान तुवें पोसलाय म्हाका. सोमिया आर्गा तुका. Sumia upkar tuzo Ustai soda Irkol chuo moso Sivik tuje Sumur pita jumoso Sumia Gulya Mosha Sumia Arga Tuka Surgi Karantuve Poslai Maka Sumia Arga Tuka Sumia Gulya Mosha Sumia Arga Tuka Surgi Khanantuve Poslai Maka Sumia Arga Tuka
Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 बाबडीनो सगळ्यांक आमकां आवय बापाय आसली वा आसन जाय सगळ्यांक आमकां आवय बापाय आसली वो आसन जाय पण सगळीं आमी आमच्या आवय बापाय वरवीं ह्या संवसारान आयल्यान प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. आनी आमच्या आवय बापाय कडल्यान जाय तें आमकां शिकूं येता आनी जाय तें आवय बापाय जाय तें शिकयतात उडगासुराक आनी आवय बापायन शिकयल्ली वस्तू न्हू ल्हान आसतना शिकयल्ली वस्तू मागीर खंय उडगास येता आनी ल्हान आसतना तर बऱ्यो वस्तू शिकयल्यो कितल्या वांकड्या रस्त्यार लागून वची तूं परतून ती देव ती वाट ताका दाखयता म्हणटरी आवय बापाय कडल्यान जायत्यो वस्तू बऱ्यो शिकतात जायते वस्तू आवय बापाय कडल्यान वांकड्यो बी शिकतात जायतीं भुरगीं आमी जायती वस्तू आमच्या आवय बापाय कडल्यान वांकड्यो बी शिकयल्यात आवय बापाय कडल्यान बऱ्यो वस्तू शिकतात आनीक वायट वस्तू शिकतात म्हणटरी सगळ्यांच्या संवसारान अदीक लोकांक जिवेशी मारपी वन ऑफ द मोस्ट चडांत चड क्रुएल मॅन ऑन दीस अर्थ सगळ्या हुंच्याक सगळ्या जे आख्खे हिस्ट्रीन एका मनशान इतल्या मनशांक चड जिवेशी मारलो कोण तो आदल्फ Hitler. हिटलर ताका मनशांक मारपाक कांयच नासलें असो तो मनशांक मारताले अशें म्हाका दिसता कुंकडां लेगून मारिनासतले कोंबयां बी मारनासतले आमी आनी ताका मारपाक कांयच मिलियन्स ताका मारपाक कांय वायट दिसनासलें कांय वायट दिसनासलें इतलो धारून काळजाचो मनीस तो इतलें काळीज घट कित्याक ताचें हें कोणें शिकयलें ताका आवय बापाय कडल्यान पूण ताचो बापूय ताचे आवय एक बागेवन वस्तरी कोणाची आदोल्फ हिटलराची क्रिस्तांव तो आदोल्फ हिटलर हो क्रिस्तांव ताची आवय बागेवन वस्तरी पूण बाबू तो ल्हानूच आसतना आवय मेली आवय मेली आनीक ताची भावणाय बी मेली बापूय आसलो बापूय मिलिटरी मॅन सगळो रागीस सारको माय मेली बागेवन वस्तरी मेली ताची बाबयणाय मेली आनीक हो बापूय मिलिटरी मॅन व्हेरी स्ट्रिक्ट आनी सगळें ताचे कडल्यान तो शिकलो आनीक संवसारीक एक वन ऑफ द मर्डरस मिलियन्स लोकांक मारपी आदोल्फ हिटलर जालो आनी लास्टाक थंय बी गोड घेवन ही कमीट सुसायड आनी डायड बाबडी न्हू आमच्या आवय बापाय कडल्यान आमच्यांनी बऱ्यो वस्तू शिकूं येता आनी वायट वस्तू शिकूं येता पूण आयचो हेतू कोणेय तरी कोणाच्या आवय बापाय कडल्यान तूं वायट शिकल्यान जेजू हे म्हज्या आवय कडल्यान हांवें वायट शिकलो म्हज्या डॅडी कडल्यान हें वायट हांव शिकलो जेजू हांव तुज्या पांयशी दवरतां प्रेज द लॉर्ड हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हें घेवन तुजें येना काय दुसरें
हांव म्हज्या आवय कडल्यान बापाय कडल्यान बरें शिकलो. जेजू म्हज्या आवय बापाय खातीर हांव तुका आर्गां दिता आनी बरे गूण वाडोवंक म्हाका कृपा दी म्हूण मागता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया. आयज आमी उडगास करता एक आवय बापायचो. एक नांव हांव सांगता, उरलेलें तुमी सांगपाचें. इलिझाबेथ. कोण? मागीर तिचो घरकार हा झकारियास. झाकरियस आनी तांचो भुरगो हा इलिझाबेथ आनी जुआंव. झाकरियस तेची पत्नी कोण? इलिझाबेथ आनी तांचो भुरगो कोण? जुआंव. जुआंव बातीस. म्हणजे ह्या आवय बाबायची आयज थोड्यो आमी तेंचे कडल्यान कितें आमकां शिकूंक मेळटा तें पळोवया. कोणाची आवय बापूय? जुआंव बातिजाची आवय आनी बापूय कोण ती? एलिझाबेथ आणि इलिझाबेथ आनीक झकारियास. झाकरियस. इलिझाबेथ झाकरियस म्हणल्यार कितें? ती नांवां बी बेश्टी न्हू. हांवें केसो नांव घायलां झाकारियस म्हणून म्हणटली. कोण जाणार वो नेणार? कोण म्हणटली? समज कोणें एक नांव घातलें भुरग्याक झाकरियस म्हूण नांव घातलें, कितें म्हणटली? कितें म्हणटली? केसो नांव घालपा. शेणी नेणी मेणी कितें घालूंक जाय. केसो नांव घायलां झाकरियस म्हूण. कितें आमी नेणार? आमी नेणार. म्हणटरी झाकरियस म्हणल्यार सर्वीसपूर म्हजो उडगास करता. सर्वीसपूर देव म्हजो उडगास करता. देव म्हजो उडगास करता. झाकरियस ह्या उतराचेर अर्थ कितें म्हणलां? देव म्हजो उडगास. तेवाक म्हजो उडगास आसा. हो देव म्हजो उडगास करता. कितें नांव? नांव कितें? झकारियास. झाकरियस म्हणल्यार कितें? सर्वेसभर माझा उगडास करता. हा सर्वेस्परा म्हजो उडगास आहा. म्हजो उगडास आहा. जाय पडे आमकां उडगास उरना. पुढे देवाक म्हजो उगडास आहा. इलिझाबेथ म्हणल्यार इन इंग्लीश को रिमेंबर ऑफ यहोवा. सर्वीसपूर उडगास करता. इलिझाबेथ म्हणल्यार वन हुज ओथ इज टू बी गॉड. देख सुपूत घेता. आनी कसो घोराबो तो, कसले जोडपे ते पळोवया. हे आमकां हाची खबर मेळटा ते म्हणल्यार लूक चॅप्टर 1. लूक चॅप्टर 1 वर्स 5 उक्ते करात. लुकासाची शुभवर्तमान ह्या जोडप्याची खबर आमकां मेळटा. लूक चॅप्टर 1 वर्स 5. जुदेयाचो राजा हेरोद राज चलयतालो तेन्ना अभ्यासाच्या वांगडाचो झाकरियास नांवाचो एक याज्ञीक आसलो. झाकरियस नांवाचो एक कोण आसलो? याज्ञीक आसलो. याज्ञीक तो पाद्री. तो कोण हो? एक व्हडले फामिलींतलो याज्ञीक तो. कोण? झाकरियस. मागीर एलिझाबेथ नावाची ताची पत्नी आरोनाचे संस्थेची आसली. ती बी व्हडल्या कुळांतली. होय बी व्हडल्या कुळांतलो आनी ती बी व्हडल्या. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया. मागीर चुकोय नासतना सर्वेस्पराच्यो सगल्यो आज्ञा आनी फर्मावण्यो पाळून दोगांय देवाचे नदरे मुखार धर्मवंत आसली. दोगांय धर्मवंत मनशां. दोगांय कसली? भाग्यवंत. दोगांय भाग्यवंत मनशां. जोडपे ही गो बायलां कितें? भाग्यवंत. सगळें कितें पाळटालें ती पतून चुकोय नासतना सर्वेस्परे सगळ्यो आज्ञा
आनी फर्मावणी पाळून दोगांय देवाचे नोदरे मुखार दोरमोवन मनशां आसलीं सगळे ते पाळटाले आयज आमच्या आवय बापायन देवाच्यो आज्ञा पाळलोली जाल्यार भुरगीं पाळूं शकतालीं ही दोगांय बागेवनपणी जियेतालीं आयज आमच्या आवय बापाय बागेवनपणी जिवप म्हणल्यार भुरग्यांनी बी वाट चलो प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 दोन वस्तू करताली ती बागेवनपणी जिवप म्हणल्यार देवाचो मोग आनीक पेल्याचो मोग जाय जाणा आनीक बायल म्हाका सांगताले फादर असो घरकार कितू बरो सगळ्यांक पावता पूण कोणाक पावना कोणाक पावना आ म्हाका पावना सगळ्यांक डोनेशन दिवपा भोंवता पूण घरान भुरगीं आनी हांव कितें बरें कापलें बरें जोडपें ना पूण सगळ्यांक जेवयले सगळ्या भुरग्यांक जेवयले आनी आपल्या भुरग्यांक उपाशी दवरले बरो बापूय ना पूण ही एक कापल पळय आसा एलिझाबेथ आनी झाकरियस ही देवाच्यो आज्ञा पाळटाली पेल्याचो मोग करी आनी एकामेका खातीर ती जियेताली प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 आनी देवा मुखार ती दोरमोवन मनशां कोणा मुखार देवा मुखार देवा मुखार जाय ती पावटी आमी मनशां मुखार कितें बरें पूण देवा मुखार खोटे पूण मनीस कितें म्हणटलो आमकां चड पडलेलें आसा तें कितें म्हणटलें तो कितें म्हणटलो ती कितें म्हणटली वो आमकां कितें हुस्को वयवो ना वयवो ना तो तीग जाणांनी म्हणलां ती कितें म्हणटली ही कितें म्हणटली ती कशें म्हणटली आमकां चड हुस्को पूण देव कितें म्हणटलो हुस्को आमकां आसा चडसो ना देव कितें म्हणटा म्हण न्ही म्हाका बरो म्हणल्यार पुरो ताणें बरो म्हणल्यार पुरो हाणें बरो म्हणल्यार पुरो हे नांवां खूंय ह्या संवसारान आनी एक साक अशेंच कोणा बरोबर हांव असो उबो आसलो असोच कोणाच्या मोरणाक गेल्लो आनी उबो आसलो कडेन आख्खें मीस जालें आनी वेचच्या आदीं एक मोरणाक वयच्या आदीं कोण एकटो येयलो आनी म्हणूंक लागलो फादर आयकलां तुवें कितलो बरो आनी हें तें कितें सांगलें आयकलां तुवें हांवें म्हणलें आयकलां बाबा हांवें आयकलां पूण फादर आयज हें सगळें लिपोवपाक म्हूण केलां इज अ ड्रामा सगळो ड्रामा म्हणटरी मनशां मदीं कितें मान मनीस मनशां मदीं व्हडलो नांव देवा मुखार कांय ना पूण बरें जोडपें आनी तुजें बागेवन जिवीत कोणा मुखार प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 हांवें हें वायट केलें जाल्यार म्हजो देव कितें म्हणटलो हें पयलें पळोवपाक जाय देवा मुखार आमी दोरमोवन मनशां आसूंक जाय कोणा मुखार देवा मुखार आयज जर हांव मेलो कोणाक जुट्टी दिवपा पडटलो देवा देवाक कोणी कोण कोण म्हणटले मेलो तो बरो गेलो कोणी कोण म्हणत जा बोंग बाबडो मेलो पूण म्हजी जोडटी हांवें कोणाक दिवंक जाय देवा देवाक दिवंक जाय पूण बाबा न्हू मनशां मनीस कितें म्हणटलें चिंती नाकात मनीस कितें म्हणटलें चिंती नाकात पूण म्हजो देव म्हाका कितें म्हणटलो तें हांवें चिंतूंक जाय प्रेज द लॉर्ड
Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. जायत जाण ह्या संवसारान जियेतात कोणाक खुशाल करूंक कोणाक खुशाल करूंक मनशांक आवयस आवयस कितें बोर केलें मनशांक खुशाल करूंक जियेतात ना भावा म्हज्या मनीस काळोखाक कितें म्हणटात कितें म्हणटात उजवाड मागीर उजवाडाक कितें म्हणचें पडलें काळोख जायते मनीस म्हाका मेळ्ळे काळोखाक ते उजवाड म्हणटात आनी उजवाडाक कितें म्हणचें पडलें काळोख स्वताक ते फोट म्हणटात त्या फोटी कितें म्हणचें पडलें सोत गोड हा ताका कितें म्हणटात ते कोडू आनी कोडू हा ताका कितें म्हणचें पडलें अशें जायते खोटे मनीस भोंवतात आनी तांचे फाटल्यान आमी लोकोत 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 आमी बी धांवता कोणा बरोबर वचूंक जाय आसलें आमी देवा बरोबर देवाचें अशें न्हय देव सोत वाट आनीक जिवीत पूण एक काळुका बरोबर वचून ते जायते मनीस पयशांक देव म्हणटात आनी आमकां कितें मेळ्ळें रिसंटली इलेक्शन जाल्यात रिसंटली इलेक्शन जालें पैसा फेको तमाशा अशें म्हाका आयकूंक आयलां आय प्रेड लॉर्ड अशें म्हाका आयकूंक आयलां ते निवडे येत थिंगाच आहात थोडे गांवांनी निवडून येत थिंगा आहात ते सरपंच बी कोण तो आजून कळ्ळो ना कोण तो आजून कळ्ळें ना पूण तांचो एम आहा आतां ते पयशे मोडल्या ते कितको भितर घालपाचे जे पयशे मोडल्यात ते भितर असले मनशे फाटल्यान आमी वेता पूण भावण न्हू एक कापल पळय आसा वो हे जोडपे पळय आहा ती देवा मुखार धर्मून मनशां मनीस हांगा कितें म्हणटालो तांकां पडलोलें ना पूण आमकां चडशें कितें पडलोलें आहा मनीस कितें बोर म्हणपा जाय म्हूण आम काळे आहा ते दोये म्हणे आहात तयार आहात आनी दोये आहा ते कितें म्हणपा तयार आहात काळे नाल्यार आमकां खंय कितें कांय मेळचें ना ही धर्मून मनशां न्हय ही स्वताची मनशां न्हय हालेलुया हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. तिसरी वस ह्या दोगांय जोडप्याची जाकारियस आनी इलिझाबेथाची तिसरी वस म्हणल्यार ती सगळे देवाचे कायदे कोण पाळटाली Elizabeth and Zacharias. आनी देवाचे मानामेन पाळटाली देवाचे कायदे पाळटाली जायते बावडी देवाचे कायदे नाकात कोणाचे कायदे जाय मनशांचे कायदे मनीस सांगता ती भशेन आमी वेता म्हणटरी देवाचे कायदे पाळटा तेन्ना आमची चिंतप आमची वागणूक बदलता आनीक काळोखान तूं एक नोकेत्र कशें पोजळटा प्रेज लॉर्ड हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. देवाचे मानामेन पाळटा देवाच्या उतरा परमेंट तूं येता तेन्ना तुजी चिंतप आनी तुजी कोरण्यो तुजी उतरां कोणा भशेन जातात देवा भशेन जातात आनी तूं जाय ते काळोख आसा त्या काळोखान तूं एक नोकेत्रा भशेन कितें जाता पोजळटा हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. ती धर्मून मनशां भाग्यवन मनशां हेजूट तांच्या जिवितान कांय उणें नासलें भाग्यवन मनशां तांच्या जिवितान कांय उणें नासलें अशें न्हय उणें आसलें एक व्हडली वस्त उणें आसली तांच्या जिवितान कोण सांगता भुरगे बाळ भुरगें बाळ नासलें ह्या भाग्यवन
धर्मवंत गो बायलां सगळें व्हडली गोस नासली ते म्हणल्यार भुरगे बाळ भुरगें बाळ नासलें. हांव नको तुमची सायडीन हांगासर कितें म्हणटा तें, पूण आमी आदीं आयकल्लें भुरगें बाळ ना जाल्यार एका ओसुरीचें जिवीत इतलें झोड आनी भुरगें जावपाक जाय तर आजून सजमलें नोको हांव. थोडी सासूमें आजून ते खोटेपणां आसतल्यो, थोडे आजून हो काळोख आसतलो. थोडी वाजूड म्हणटात कोणाक सुनीक, सून वाजूड न्हू चेडो वाजूड. जायती पावटी बायलेक प्रॉब्लेम ना, कोणा प्रॉब्लेम आहा चेड्याक. पूण माय कोणा लिपयता, चेड्या लिपयता आनी सुनेक सारकी धुवन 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 कितें करता, सुकून जाता. आनी तेजी बाड्या धुवन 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 मागीर चड रूप सारको घोष्टिलो घोष्टिलो मागीर कितें पडटा रेका, कितें पडटा बुराक पडटात. म्हणटरीत तांचे जिवितान व्हडलें उणेपण आसलें तें म्हणल्यार भुरग्याचें देणें नासलें. पूण कितू जाणां धुवन सुको, कितू जाणां तांकां धुवन सुकोवंक घाल कोण जाणा. इतलेंच न्हू, हे आमचे काळेसान तुगे तांकां इन्सल्ट तांकां जेपा लेगून दिना आहली थोडी सासूमाय. थोडी अरे तुमगे भुरगीं नाय गो, दिसता ते बाजरां वचपाचें, थाण्यार वचपाचें आनी भुरगें घेवपाचें आनी येवपाचें, मडगांव वचपाचें आनी 5 किलो तांदूळ दिले, 5 किलो भाजी दिले हाडपाची. बट बाबडी न्हू, ह्या कुटुंबात सगळें एक कूस नासली ती म्हळ्यार भुरगें नासलें. आनी तांचे काळार जुदेवांचे त्या वेळार भुरगें नासप म्हणल्यार हांकां देवाचें कितें नासप, आशिर्वाद नासप. आनी आशिर्वाद नासप म्हळ्यार कितें पडप, कितें पडलां हांचेरी, कितें पडलां शिरा पडला अशें कोण म्हणटाले, लोक चिंततालो. प्रेज लॉर्ड, हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया. या गो बायलांची शिरा पडला कित्याक तांगेर कोण ना देखून, भुरगीं ना देखून. दुसरें, ह्या जोडप्याक आनी कितें भरवोसो आहलो, भुरगीं जावपाची वेळ आसलो ना. जाणटी पिरायेर पावल्लीं, जाणटी पिरायेर पावलीं आनीक आनी तांच्या जिवितान हो भरवोसो नासलो. जायते फावटी आमच्या जिवितान उणें आसता. तेंगेर भुरगें नासलें, चल भुरगें ना एकामेकाची तकले फोडया, डिवोर्स दिवया, अशें ना. ती कुशाल जियेताली, बागेवन दोन जियेताली ती. दुसरें, तांगेर भुरगें जावपाची आनी परिस्थिती नासली. उत्तर पिरायेर पावलोलीं ती, उत्तर पिरायेर पावलोलीं. तांगेर भुरगें जावपाची आनी परिस्थिती नासली. पूण ती देवाक उलो मारतात. कोणाक उलो मारतात, देवा. आनी देवाक उलो मारतल्यान न्हू देव खाकूत दाखयता. देवाची पातयेतल्यांक देव काकूत दाखयता. बूक ऑफ साम 69, सतरांचें पुस्तक 60 आनी 9 वळी 20. पळोवया कितें सांगता देवाचें उतर आमकां. 69:20. म्हजी कोण टोरी दया कोरीत म्हूण रावतालो. म्हजी कोण टोरी दया कोत्तलो पूण हांव रावतालो. मागीर पूण कोणूच ना जालो. कोणूच ना जालो. जायती पावटी आमच्या जिवितान आमी रावता, कोण तरी आमकां फावतलो, पूण कोणूच ना जालो. ना जालो. मागीर कोण टोरी म्हाका बुजवून डीत काय म्हूण पळयतालो, पूण कोणूच ना मेळ्ळो. कोणूच मेळ्ळो ना.
आनी कोणूच मेळना तेन्ना तांकां कोण मेळटा? देव. देव मेळटा. हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया, हालेलुया. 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 पावडो तांच्या जिवितान हें उणेपण आसलें. एक भुरगें नासलें आनी दुसरें भुरगें जावपाची आनीक बरवसो नासले. बरवसो नासलो. नासलो. तुरी आसन ती हॅपी. जाकारेस तेजें प्रोफेशन ताजें तो कितें करी म्हूण सांगला आमी सुरवातेक? तो कोण आसलो जाकारेस? अनेक. यादनीक आसलो. यादनिकाचें काम कितें करूंक? आ देवाचे उतर पुरगुटू. देवाची उतर परगोटूंक. आनी कितें करूंक? आनी कितें करूंक? आ देवाची उतर परगोट केलेंतल्यान काबार? आनी कितें करूंक? कितें करूंक? मागणें करूंक. लोकां खातीर मागूंक आमकां कायदो. आमचे पुर्जे खातीर मागूंक कायदो. आनी कितें? मिसाची भेट संस्कार समरवंक. म्हणटरी वो यादनीक सदांच आपलो कायदो पाळटालो. आमगेर आमी इतलीं वर्सां देवाची सेवा केली पूण आमगेर कोण ना? भुरगे ना. हे शेजारचे ते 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 म्हाका सुकोवंक घालतात. म्हजे बायलेक सुकोवंक घालतात एलिझाबेथीक. खंय गेलो तो देव? हांव आनी ते देवाची सेवा कित्याक करूं? अशें केन्ना म्हणलें ना. जाय ती पावटी आमच्या जिवितान आमकां जाय तें मेळना. अशे वेळार कोणाची ती घेवंक फावो? कोणाची? जाकारेसाची. म्हाका मेळ्ळें ना तरी आसतना हांव देवाची सेवा केल्या बगोर कितें पडलें ताका? एक लॉटरी पडली. कसली लॉटरी पडली पळयात. लूक चॅप्टर 1 वर्स. धूप जळोवचे. धूप जळोवची. कितें करताले जाणा? थिंगा आमचे भाशेन न्हय ते तांच्या देव मंदिरान ते धूप जळोवप म्हणल्यार व्हडलें मान तो. थिंगा जायते यादनीक आसले. थिंगा धूप जळोवपाक कोणाक वचपाक मेळो नासलें. पूण कितें करताले ते सगळे म्हणटाले हांव वयतां तूं वयता, हांव वयतां तूं वयता. पूण आख्खी कितलीं वर्सां जालीं थोड्यांक त्या धूप जळोवपाक. म्हणून कितें करताले? कितें करताले जायत? थिंगा सर्त घालताले. लॉटरी घालताले, सर्ती घालताले. कितें करपाक? पळया थिंगा पळय. आनी अशें घडलें आपल्या वांगडाच्या पाळीन देवा मुखार याज्ञिकाची सेवा करता आसतना याज्ञिकी सेवेचे चाली पोरमोणे ताचेर सर्त पडलोली. तेजेर कितें जालें? एक समज जायते आजरांनी याज्ञीक आसले आनी थिंगा धूप घालपाक वचपाक कोणाक मेळो नासलें. सगळे वचूंक सोदताले. एकट्यान वचूंक जाय. पूण ताणें कितें केल्यो? सर्ती घातल्यो. कोणाक पडटा तें पळोवया. आनी कोणाक पडली? जाकारेसाच पडली. आनी जाकारेस ही सोत पडली म्हूण तो थंयसर गेलो. हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया. बाबा न्हू आमच्या जिवितान घडये जायते उणें आसत. घरान घडये जायते उणें आसत. घडये घर बोल्लोलें आसत. घर बोल्लोलें आसत. वो घर खाली आसत. घर भरलोलें आसल्यारय तें खाली उरता आनी खाली उरलें जाल्यारय तें खालीच उरता. तें भरपाक आमकां देवाची गरज. जे घरान जायते वस्तू आहात, जे घरान तो देव ना, जे घर कितें आसा? खाली आसा. जे घरान कांयच ना, कांयच ना,
पूण जे घरांत तर देव आसा जे घर बोल्लोलें आसा. आनी एक दिसाक हांव सदांचे भाशेन एका फिरगोजे आसलो आनी हांव विजिटाक गेलो आनी विजिटाक गेल्ले कडेन पयलेच फावट पावलो हांव त्या घरान. आनीक कोणें आगो बाये फादर आयला अशें म्हणलें. हांव रोखडेंच बाबा फादर आयला येता हांव. भितूसान कोणें अशें जावपाक दिसलें. आनी मागीर मातशें तेंचे बरोबर बसलो उलयलें मातशें मागणें केलें आनी वेता आसतना म्हणलें आनी तुमकां भाव भयणी आसात? ना फादर आमी दोगांय भाव भयणी न्हू. आमी कोण दोगांय कोण गो बायलां. पयलें हांव येयलो तेन्ना भितर सरलो तेन्ना घरकारान बायलेक उलो मारला कितें म्हणून कित बेश्टे म्हणलो ना. बाये कोण येयला? फादर येयला. म्हाका कितें दिसलें भयण भितर आहा आनी भितर सावन आवाज आयलो आरे बाबा फादर येयला हांव येता. म्हणून भितर कोण आहा? भितर कोण आहा गो? भयण आहा न्हू. म्हाका दिसलें दोगांय कोण भाव आनी भयणी. पूण दोगांय भाव आनी भयणी न्हू. पूण दोगांय जियेता आसतना कितें जियेतात? भाव आनी पूण दोगांय घोव बायलां. हांव तेगे घरान व्हडलें वचूना. अरे बाबा हांव चुकलें. आगो बाये तूं चुकलें. सी दॅट लव तांचे भितर व्हडलें वचूनात. पण घरान बी देव आसत. मागीर हांवें दुसरे फावट पळयलें जाल्यार तांकां आनी फावट विचारलें मागीर तुमी हे भाशेन कित्याक अशें इतलें? तुमचे भितर व्हडलें वचूनात भुरगीं आहात पूण कित्याक दॅट लव इज दे ते. आनी मागीर म्हाका कळ्ळें दोगांय देव संदेशकारां. दोगांय इगोजेन कितें शिकयतात? दोतून शिकयतात. पण बावडे न्हू आमच्या जिवितान हे पळय देव आसा. घरांत तो देव आसा. ही कुशालकाय आसा. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया. आनी एक गोश्ट तांचे कडल्यान शिकूं येता ती म्हणल्यार जेन्ना सदांच दुसऱ्या खातीर मागात. दुसऱ्या खातीर जाय जाणां अशीं आसात उडय सांगलां हांवें तांगेर हें ना तांगेर तें ना म्हूण तांकां मागासां करपाक तुमकां अधिकार ना. तांगेर हें ना तें ना जातलें तांगेर ना म्हूण कितें कर? तूं कितें कर? माग. झाकारियस देव मंदिरान हो धूप घालूंक गेल्लो मागणें करूंक गेल्लो. कितें सोत म्हणटाले जशी हो धूप धूप कितें वयता? वयर वयता आनी वयरसान कितें देंवतात? देवाची. आमी आतां धूप घातला हो धूप देवा सशी पावता आनी देवाची बेळसांवां. हो धूप कोणा खातीर घालूंक गेल्लो तो? देवाक. पूण कोणा पासत? लोकां पासून. सगळ्या आपल्या लोकां खातीर. आनी तो मागणें करता आसतना थंयसूर ताका कोण दिश्टी पडटा? कोण दिश्टी पडटा? सर्वेस्वराचो दूत. सर्वेस्वराचो दूत. पूण म्हज्या भावान म्हजी भयणी दोगूतेक म्हज्या नांवान एकठांय जावन तुमी कितेंय बापा लागीं मागीर जाल्यार म्हजो बाप तुमकां दिल्या बगोर उक्ती करात. मॅथ्यू चॅप्टर 18 वर्स 19. दोगूतेक म्हज्या नांवान तुमी एकठांय जावन कितेंय बापा लागीं मागीर जाल्यार म्हजो बाप तुमकां दिल्या बगोर रावचो ना. 18:19. आनीक एक हांव तुमकां सांगता तुमचे भितरलीं दोगां जाणां संवसारांत कसलीय वस्त एका मनाची जातीच जाल्यार सर्गार आसा तो म्हजो बाप ती तुमकां दितलो. कित्याक दोगां वो तेगा जाणां म्हज्या नांवान एकठांय जाल्लीं आसतीत
थंय तांचे मदें हांव आसा. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 बाबा न्हू जाय ती बडी मागणी करता आसतना दुसऱ्या खातीर माग आनी दुसऱ्या मोदें बी यो कितें घेवन यो ती गोरजो घेवन यो ह्यो गोरजो घेवन येवंक आमकां जाकार्या सुलो मारता. बाबडी न्हू तांकां पूज जल्मलो कोण नांव कितें ताचें जुवांव. कितें नांव जुवांव. जुवांव. पूण भुरगीं कुशालकाय भुरगीं नाय तेणें दुखी जावचें न्हू भुरगीं देवाची देणी आनी कुशालकाय. भुरगीं कुशालकाय जाल्यार तांकां कुशालकाय कितें करूंक जाय वाडोवंक जाय. भुरग्यांक जनवरां कशें वाडोवंक फावना कशें उलोवचें खूंय उलोवचें मागणें करचें ही भाशेन भुरग्यांक वाडोवंक जाय. दुसरी वस्त भुरगीं तुजीच कुशालकाय न्हू आवय बापायक रेस्पेद दी आनी शेमाय शेपाय गाडी सो वय वय थोडी शिकयतात. भोगों दिसता म्हाका जाय ते घरांनी अरे थिंगा वचनाका वास येतलो. अरे भुरगो नंबर 1 2 कोता वास येना येता वो येना तुवें नंबर 1 2 केलें ताका वास येना. अरे तूं आयज जाणटी आवय बापाय तुवें शेमाय शेपाय सांगता तुवें वचनाका वास येता दिसो. तूं शेपाय शेमाय जाल्या उपरांत तुजो वास येवचो ना येतलो येवपाना. फुडें तूं हाल्यां तोच भुरगो सांगतलो मामी तुजो वास येता वच घरांतली भायर सर. कितलो संतोश तुका भोगतलो वय ना. म्हणून भुरगीं तुजी कुशालकाय तुजी भुरगीं कुशालकाय जावं दी तुज्या घराची. भुरगीं कुशालकाय जावं दी तुजे समुदायाची. भुरगीं कुशालकाय आनी गिरेस्तकाय जावं दी हे गांवची. ताचो पूत मोगाली जाल्यार हांव कितें करूं आनी म्हजो पूत मोगाली जाल्यार तूं कितें करतलोय ना. बाबा न्हू भुरगीं कुशालकाय जावंक जाय आमच्या घराची आनीक आमच्या कुटुंबाची. हालेलुया हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया. भुरगीं तरी हांकां जुवां बादीस जल्मलो कुशालकाय तांच्या तशीच एक व्हडलो प्रवादी तो कोण जुवां बादीस व्हडलो प्रवादी. आनी जाय तेचे वांकड्यो तिकड्यो वाटो कितें केलें ताणें कोणें म्हाका एक व्हडल्या मनशाक ताणें फेस केलो. कोण तो एक व्हडल्या मनशाची वांकडी वाट ताणें नीट करूंक सांगली. कोण तो हेरोद राजा. हेरोद. कितें करतालो हेरोद आं भुरग्यां मारतालो आनी कितें करतालो तो हेरोद. दुसरो हेरोद तो कोण हेरोद तो आनी कितें करतालो तो हेरोद आपणाचे भावनाचे आपणाचे भावाची बायलेक कोण नांव कितें ताच्या भावाची भावाचें नांव कितें हेरोदियस. बायलेचें नांव हेरोदियस. बायलेचें नांव हेरोदियस आनी ताच्या भावाचें नांव कितें आमचो फाटल्यान बसून आहा फिलीप. हो हेरोद ताची फिलीप ताचो एका भावाच्यो फिलिपाचे बायलेक हेरोदियसा घेवन येतालो आनी जुवां बादीसांन सांगलें कितें म्हूण तूं तुज्या भावाचे बायलेक घेवन येताय हें हॅप्पी जालो. कोण हेरोद हॅप्पी जालो. हांव हेरोदियस म्हणल्यार वय खरेंच हांव न्हू पातकान जियेता. हेरोदियस कुशाल जाली ना. तांचें एकटें चेडूं ताचे फिलिपाचें चेडूं नांव कितें शालोमी. खुशाल जालें म्हजी माय पातकान जियेता आनी हांवूय असले पातकान जियेतलें खुशाल जालें ना. सोत कडू लागलें. आनीक हेरोदीन
जो बातिस्ता खंय घातलो कोणकोणी कोणी घातलो इतल्यान काबार जाले ना ताच्या जल्माच्या दिसाक शालोमी आयले आनी हो नेकड हांव नको अजून तांकां ती परंपरा आहा जाल्यार वेन आय गॉन टू द इजिप्टाक गेलो तेन्ना रिवर नायल हितून एक नायट आउटींग आसता And I feel little odd. It's like they are dancing like a prostitute. Prostitution म्हणजे अरे हांवें म्हळें अशें कोण पळोवंक ना थिंगा आनी हांवें म्हजें एका म्हणलें टूर काडे हे प्रॉस्टिट्यूट डान्स पळोवपाक आमकां हे रिवर नायलान हाडल्यात स्टील दे हॅव डान्सीस लायक अ प्रॉस्टिट्यूट आनी एक प्रॉस्टिट्यूट कशी ती नाचले मागीर कितें केली जिवा बातिस्ताची गुंगटी घातली म्हणजे भावान भयणीनो आमची भुरगीं ग्रेस्काय घडी ही ग्रेस्काय धामून चेपून दवरून हाल्या तेतूंत पाद्री जाता जाल्यार तांकां पाद्री जावं दी हाल्या ती माद्री जाता तांकां माद्री जावं दी बरो एक दोतोर जाता जाल्यार तांकां बरो दोतोर जावं दी एक बरो इंजिनियर जाता जावं दी एक समाजान बरो मनीस जावंक सोदताय वचून तांकां फुडें मात्तलो दुत्तलो हात्तलो म्हूण ही ग्रेस्काय जावंक जाय सगळ्यांची प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 जोआं बातिस्ताचें जिवीत बागेवन जिवीत कोणाचें जिवीत जोआं बातिस्ताचें जिवीत बागेवन जिवीत केन्ना सोरो तो पियेलो ना कोण पियेलो ना जोआं बातिस्त केन्ना सोरो पियेलो ना केन्ना तो वायटाचो गुलाम जावपाक कित्याक लागून आवय बापायक लागून आवय बापायचें जिवीत भुरग्यांचें जिवीत आमकां जायते फावट सांगताली बी तशें भात आमचो घरा भितर पवित्र आमची भुरगीं बी कितें जावंक शकतात पवित्र म्हणटरी जोआं बातिस्ताचें जिवीत एक देगीचें जिवीत आनी चड शेवटी हे जोआं बातिस्ता कडली निमणी वोस जोआं बातिस्त पवित्र आत्म्यान भरलेलो मनीस कित्यान भरलो पवित्र आत्म्यान भरलो केन्ना पवित्र आत्म्यान भरलो केन्ना जेन्ना मारिया भेट करूंक आयली इलिझाबेथीक आनी कितले म्हयने जाल्ले कितले म्हयने जाल्ले जोआं बातिस्त कुसव्यान आसल्यार 6 म्हयने जाल्ले आनी जेन्ना हे मारयेचो थाळो ह्या भुरग्याच्या खानार पडलो तेन्ना तो पवित्र आत्म्यान भरलो आनीक कुशालकायेन उडी मारली पवित्र आत्म्यान भरून तेका लागून तें गीत गायता पवित्र आत्मा काजन म्हजें आसतना हांव गायतलो नाचतलो प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 पूण भुरग्यांक सदांच भुरगीं कुशालकाय भुरगीं आमची कुशालकाय आवय बापायची देख एकदम गरजेची आनी कोण आतां हांगासर थोडे आमचे तरणाटे आहात भुरगीं आहात आवय बापूय खंय वायट चुकली म्हूण तुमी वायट रस्त्यान वचपाचें ना जायते फावटी हांव एक एग्जाम्पल दिता पळयात हें समज हो म्हजो हात आहा तें झाड हो म्हजो हात आहा तें कितें झाड आनी हे झाडाचेर सुकणीं बसून आहात कोण बसून आहात सुकणीं सवणीं ओके म्हणया कीर म्हणया कोण सुकणीं बसून आहात आनी हें झाड हांगासर सुकणीं बसून आहात घडी वादळ आयलें आनी झाड अशें पडटा हें झाड अशें पडलें जाल्यार तें सुकणीं थिंगच रावलीं जाल्यार कितें जातलीं झाडां पोंदां पडटलीं आनीक
ती कितें कोत्ता सुकणीं उडोवन वयतात. समज झाड अशें पडटा आनी सुकणीं हांगासर बसून आहात जाल्यार कितें कोत्तलीं सुकणीं उडोवन वयतलीं. म्हणटरी आमी भुरगीं तरणाटीं कोण जावं ती सुकणीं. सुकणीं बापूय बेबदो जालो म्हूण पुतान बेबदो जावपाची गरज आहा. अरे बाबा म्हजो बापूय बेबदो, हांव बापाय भाशेन हें कोण डिसिजन घेवंक जाय? भुरग्यांनी घेवंक जाय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. जाय ते बेबदे म्हाका मेळ्ळ्यात. आनी एक दादलो सकाळ फुडें आसता घाण मारता. घाण मारता कसली? सोऱ्याची. सोऱ्याची घाण मारता ती मेल्ल्या मोड्याची कशी घाण. मेल्ल्या मोड्याची कशी घाण. आनी इल्ले मानूय बी आयला. 24 hours मेडिसीन ते फार्मासी त्यो. फार्मासी कितले 24 वरांच्यो फार्मासी त्यो मरणाच्यो. जाय जाणां ते मरणाची फार्मासी चलयतात. 24 वरां फार्मासी ओपन. कसली? मरणाची. मरणाची. आनी उडीक आसतात ही मरणाची ही पळ फार्मासी आहा ती शिरापाची फार्मासी. उडीक आसतात शिरापाची फार्मासी ती. म्हणून हो बेबदो येयला आनी म्हाका सांगता फादर म्हाका हांव कित्याक रे? ना हांव बेबदो. मुगे पूत आहा तो कोण जायना जाल्यार पुरो बेबदो. एक बेबदो येवन म्हाका सांगता फादर म्हाका हांव बेबदो. मुगे पूत कोण जायना जाल्यार पुरो बेबदो. एक बेबद्याक लेकून आपलो पूत बेबदो जाल्लो नाका. म्हणटरी तुमकां बेबदे न्हू बेबदुला न्हू तांकां तुमची भुरगीं तुमचे चेडवां चेडे बेबदुलां जाल्ले जाय. थोड्यांक जाय ओगी हात जाय जाल्यार हात वर करात. जेजू सांगता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया. भान भयणो आमची भुरगीं आमची ग्रेस्काय. आमची भुरगीं आमची व्हडल्यान आमची भुरगीं आमची ग्रेस्काय. म्हाका सांग कितल्या जाणांनी तुमी तुमची भाटाची कागदां दुसऱ्याच्या नांवार केल्ली आहात? हितू उदार कोण आहा चॅक करूंक जाय म्हाका. कितल्या जाणांनी तुमचें घर आनी कोणाच्या नांवार केल्लें कोणी आहा? तुमकां कोण फोटोन केला दुसरी गजाल. तुमकां कोण फोटोन आपल्या नांवार केलें जाल्यार ही दुसरी भास. पूण तुजें घर म्हजें घर हांव कोणाच्या दुसऱ्याच्या नांवार कितल्या जाणांनी केल्लें आहा? कोणें केलां? कोण कोत्तले दिसता तुमकां? ना. म्हजें घर कोणाच्या नांवार? आनी हांव मेल्या उपरांत भुरगेच्या नांवार. म्हजें घर म्हाकाच उरूंक जाय. म्हजें उरूंक जाय. वय वो ना? सारकें आहा? म्हणटरी कितले जाणांनी आपले भांगार काडला आनीक चल गो बाय घे हा इश म्हूण दिला ना. कितले जाणांनी आपल्या बुकाचे बँकान पयशे तूं घालता पूण बँक बूक FDs आनी कोणाच्या नांवार केलो कोणे हा तूं केल्यात कोणें ना करूंक नात. कित्याक हे पयशे म्हजे, हें बाट म्हजें, हें घर म्हजें. सारकें? येस. भुरगीं बी म्हजीं. हे भुरगीं म्हजीं कोणाच्या नांवार आसूं जाय? बेश्टे तेजी नांवां आसतलीं पॅरंट्स कोण ती. भुरगीं म्हज्या नांवार नात. ही ग्रेस्काय म्हज्या नांवार ना. कोण फ्रेंड चलयता ती गाडी, कोण फ्रेंड हिंगा वता पिवपाक वता, कोण ड्रग्सांक वता, कोण काळोखान वता.
आनी म्हजी ग्रेस काय म्हज्या नांवार ना आनी कोणा नांवार केलें हांवें पूण बाबा न्हू आमची भुरगीं बी आमच्या नांवार आसूंक जाय आमच्या घरान आसूंक जाय मागण्यांत आसूंक जाय तांकां बरी देख रीत आमी शिकोवंक जाय कोणें शिकोवंक जाय पूण भोंगा आयज आमची भुरगीं आमकां शिकयतात जायत वेळा इस्कॉलान गेल्या उपरांत पळयता थोडे इस्कॉलान पळय टिचर वाडी सामकी भिवून कापेर येवन आसतात आवयस आवयस ते टिचरी दिसनात थोडे इस्कॉलान हांवें शिकयला ते भाशेन ते टिचरी आय एम सो फ्री इन दॅट स्कूल पूण टिचरी कितें सारक्यो भिवून आहात कित्याक आमी इस्कॉला वयता आसतना आमी टिचरी भिताले आतां टिचरी कोणाक भिताय भुरग्यांक ही परिस्थिती आयज इस्कॉलान टिचरी भुरगीं जाल्यात आनी भुरग्यांनी कितें जावचें पडलें ही दुर्दैव्य दिस अ पॅथेटिक सिच्युएशन इन आवर कंट्री आयज घरान आवय बापूय कोण जाल्यात भुरगीं आनी भुरग्यांनी कोण जावचें पडलें आवय बापूय ही परिस्थिती बाबड न्हू तूं तर दिना फोडटा अरे फोडटा म्हण आमकां दोन पडटाले सारके सण्णाचो मार सारको जोत्याचो फोडटा ती हाडला घरान बोडी मोड पर्यंत तिमी रावन मार खावपा पडटालो प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 हे कित्याक लागून घडलें घरान सगळें आहा पूण देव ना घरान सगळें आहा पूण देव ना भुरग्याच्या जिवितांत सगळ्यो डिग्रीज आनी डॉक्टरेट आनी सगळें आहा पूण डिसिप्लीन ना व्हडले व्हडले शिकल्यात व्हडल्या इस्कॉलान शिकले पूण डिसिप्लीन ना पावणीनो भुरगीं देवाची देणी घरांत पयलीं उस आसूं फावो मागणें भुरग्यांचो हांव म्हणना भुरग्यांचो आज तूं मोसायन सोडना आनी जोत्यान भुरग्यां अशें न्हू बाबा हें रॉंग केलें तुवें आनी एका घरान हांव गेल्लो घोव बायलां दोगांय झगडटात आनी झगडपाक व्हडलें कारण न्हू भुरग्यांक लागून ही झगडटात घोवान तर भुरग्यांक तापयलें बायले सारकें उसळटा सुंगट कशें कोण उसळटा बायल घोवान तर तांकां बापायन तर भुरग्यांक कितें तापयलें तें कितें तापयता कोण म्हणटा आवय म्हणटा पण तांकां जाय तें करून दिली समज बायलेन तर मातशें भुरग्यांक आलयलें कोण तापयता बायलेकू आनी हेच फायदो कोण घेता मागीर भुरगीं आनी केन्ना ही दोगांय झगडटात वाव कामन मामी डॅडी झगडटात आनी मागीर ही हॅपी पण बाबा न्हू थोडी समजीकाय आमच्या घरान आसूं फावो घोव बायलां मदें आसूंक फावो थोडी डिसिप्लीन आसूंक फावो रॉंग इज रॉंग आनी हें करपाक दरसाक आमच्या घरान मागणें देवाचें उतर मिसाचें बलिदान आसूंक फावो पळया जॉन चॅप्टर 15 वर्स 7 जोहाचें शुभवर्तमान 15वा आविसूर वडी 7 आमी तर आमच्या घरांत बरीं फळां दिवंक पावतलीं जाल्यार जेजू दाखवेल उक्ती करा जॉन चॅप्टर 15 वर्स 7 तुम्ही म्हजे सवे रिगून रावशात आनी म्हजी उतरां तुमचे सवे रिगून रावतीत जाल्यार तुमकां जाय ते मागात आनी तुमकां ते घडटले तुमी म्हजी सवे रिगून रावात आवय बापायनी कोणा सवे रिगून रावंक फावो देवा सवे देवान जोडला त्या मनशांनी जशी करूं नये जॉन मॅथ्यू चॅप्टर 19 वर्स 6 पूण देवान तुमकां एकठांय केल्यात कोण एकठांय केल्यात आनी आमकां तर देवान एकठांय केलें जाल्यार एकठांय जेवपाक कोणा बरोबर जेवपाक जाय देवा बरोबर सोऱ्या बरोबर न्हू ड्रग्सां बरोबर न्हू पयशां बरोबर न्हू देवा बरोबर घोव बायलांनी एकठांय जेवपाक फावो आनी आवय बापूय तर भुरगीं एका देवा बरोबर येतात जाल्यार भुरगीं बी देवा बरोबर येतलीं हालेलुया हालेलुया हालेलुया
Hallelujah. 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 जाय ती बावडी देवाची उजवण मानून घेवपाक त्रास जातात. जाय ती बावडी आवय बापायक देवाची उजवण मानून घेवपाक त्रास जातात. जेव्हा एका जाकारियासाक आवगोड लागले, एक तांची भुरगीं नासली, दुसरी तांची कितें जाल्ली, पिराय जाल्ली. तो देवाचो दूत कितें सांगता, कितें सांगता जाणा तुमी? उक्ते करात. Luke chapter 1. Luke chapter 1. 11 onward. दुबा वेदीच्या उजवे कुशीक उबो आसलेलो सर्वेस्पराचो एक दूत ताका दिश्टी पडलो. ताका पळयून जाकारियेस घाबरलो आनी ताचेर कांपोरो देंवलो. पूण देवदूतान म्हणलें, जाकारियेस, तूं कापू नाका, तुजे मागणें देवान मानून घेतले. Very, very important. आवय बापायची मागणे भुरग्यां खातीर चड गरजेचें. आवय बापायच्या सांगाताची गरज, आवय बापायच्या दुडवांची गरज, आवय बापायच्या घराची भुरग्यांक गरज. ताच्याहून अदीक व्हडतें आवय बापायचे मागणे. आयज जायते आमचे घराबे पिड्यार जाले. आवय बापूय भुरग्यां खातीर 24 वरां काम करतात. भुरग्यां खातीर मागपाक वेळ आसा? ना, वेळ ना. आवय बापायकूय ना आनी भुरग्यांकूय वेळ ना. ना. म्हणटरी आयज हो जाकारियासाक मागणें केलें. कितलीं वर्सां मागणें केलें नको, पूण आयज त्या मागण्याक कितें करता देव? देव मानून घेता, जबाब दिता. जाकारियास, तूं कांपू नाका, तुजें मागणें देवान मानून घेतले. आयज ना फाल्यां आमची भुरगीं बरी जातली, बरी जातली. म्हाका उडीक आसा, एका गांवांत असो हांव आसलो, एक तरणाटो भुरगो, तो यंग सीमॅन, बडीची वावर करी. पूण ताचो बेस्ट फ्रेंड कोण जाणा? आनी हांव तो दिसती पडलो तेजे कांप्यार सुट्टलो. दिसती पडलो तो सोरो आनी ताका सगळो निवळून घार धाडपाचो. एक दिसा आमच्या इगोजीन सदां अडोरेशन जातालें, जायते इगोजनां भोंवला. एक दिसा सकाळीं फुडें काळोख आसलो आनी भायर कोण एकटो अंडरवेरीचेर कोण दारा कडेन उबो आहा आनी ब्लेसींग सॅक्रमेंट वयर उखल्लोलो. कितें दिवपाक? ब्लेसांव दिवपाक. देवा, कोणाक तरी हे ते काळखान कोणाक तरी तुवें धाडला. हांगा कांय नाही दिसती पडटा, मातशें काळोख आसलो. ब्लेस सॅक्रमेंट तसो जायतो वेळ दवरलो आनी लोक म्हणटले आयज हेगे कितें फिरला तरी. ब्लेस सॅक्रमेंट कितें करून दवरला? तसोच दवरून आहा, दवरून आहा. आनी देवा, आयज हे त्या मनशाक तुवें धाडला, तेजी मातशें कितें करी, पेसां घाल. तुवें धाडला, हांवें हाडूंक ना ताका. धाडला कितें? विंगडो धाडला. आंगाक बी खायना, विंगडोच धाडला. पूण तेका कितें दिवपाक जाय तें देवा तूं दी. हो ब्लेस सॅक्रमेंट तसोच दवरून रावलो आनी मागोत रावलो, मागोत रावलो. आनी आयज हो तरणाटो बोटीचेर पोतून गेला आनी थंयसर येता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. आनी एक दिसा अशेंच असो भायर गेल्लो, बरे कोपमान येयल्यात आनी येता आसतना बरे घेवन येयल्यात. आनी इगोजीन रितीर चालू आसलो. दोग जाणांक हाडले, म्हणलें हांव मागीर दिता तुमकां. रितीर काबार जाले उपरांत कितें दिता? हांव इल्लें दिता तुमकां. दोगांय कडेन दोनी सायडीन बसयले आनी मोदें हांव बसलो आनी देवाक आर्गां दिवपाक
थंयसर मागणें करीत रावलो मागणें करीत रावलो दोग कोण आहा तूं हें म्हणटलें बेबद्या घेवन कितें करता रे थिंगा दोग बेबदे रायटान उजव्यान आनी दाव्यान आनी बरें मानून येयल्यात ते कुरकुरीत जावन येयल्यात ते नीड अ प्रेयर्स आमच्या मागण्याची तांकां आनी आयज ना फाल्यां हें मागणें देवा मुखार पावतलें जायते बाबडे आगोळ लागता देवाचो ताळो आयकून घेवंक आवड लागता पळयात कशे भशेन एका आवड लागलें आनी जाकारेसान कितें भोगचें पडलें पळयात एलिझाबेथ तुजी पोतोनी जावन तुका एक भुरगो जल्मतलो आनी जुवा म्हूण तूं ताका नांव दितलोय तूं कुशाल जावन मुरगोटलोय आनी ताच्या जल्मान जायतीं जाणां कुशाल जातलीं तर तो सर्वेच परमकार व्हड जातलो सोरो आनी लाकरे कितें स्थप येवचो ना आनी आपले आवयच्या कुसव्यान तावन तो पवित्र आत्म्यान भरतलो इस्रायलाच्या जायत्या पुता तुवाक सर्वेच बरा तांच्या देवाशी तो परतून हाडटलो आवय बापायची आनी तांच्या भुरग्यांची काळजां एकामेकाताय तो ओळून हाडटलो फितुरांक तो धर्मवंत मनशांची जानवाय शिकयतलो आनी अशें सर्वेच बराक पुरती एक पोरजा तयार करचे खातीर तो ताचे फुडें एलिजाचें मोण आनी बळ घेवन चलतलो जाकारेसान देवदूताक म्हणलें हे खरें म्हूण म्हाका कशें गमतलें जायते पावटी देव उलयता देव आमचे लागीं पूण आमकां आयकपाक कान ना हें सजमोवपाक आमकां मोन आनी भावा दवरपाक आमकां काळीज ना ना कितें जालें ताची सवय तर हांव म्हातारो जाल्लो आनी म्हजी पतीन उत्तर पिरायेक पावल्या देवदूतान जाप दिवन म्हणलें हांव गाब्रिएल देवाच्या फुड्यांत उबो आसता तो तुजे कडेन उलोवंक आनी ही खबर तुका दिवंक म्हाका देवान तुजेशी धाडला पळय म्हज्या उतरांचेर तुवें बाबा दवरूंक नाय म्हणून ह्यो वस्तू घडो पर्यान तूं मोनो उरतलोय तुज्यान उलोवंक जावचो ना देवाच्या उतराची ताणें बाबार आयज जायते आमचे घरा बे आवय बापूय आहात पूण कितें ती कितें मोनी भुरग्यांक कोडे उलोवपा तें कोडे सोगती आवय बापूय आहात भुरगे वायटाचे गुलाम जाल्यात पूण आवय बापूय कितें कितें कुड्डी कुड्डी आवय बापूय भुरग्यांक एका कुड्ड्याच्यान दुसऱ्या कुड्ड्याक वाट दाखोवंक एका बेबद्याच्यान दुसऱ्या बेबदेपणाला भायर काडूं येता ना आयज जायते आवय बापूय घरान आहात बेश्टी ती जीब आसून कितें मोनी दोळे आसून कितें ती कुड्डी आनी कान आसून कितें ती आनी काळीज आसून कितें ती दारूण काळजाची अशी आवय बापूय खंयची वाट दाखयतली पूण आयज कितें भाशेन हे देवाची उतर हांगा सोंपयता आसतना देवा लागीं मागुया आमचे आवय बापूय घरान गिरेस्तकाय भुरगीं गिरेस्तकाय आनी ह्या आवय बापाय कडल्यान मागणें करप आमची पवित्र कुटुंबां पवित्र कशी जिवंक शिकय म्हूण कितें भाशेन थोडो वेळ ओगेपणान सारुया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 थोडोच वेळ आमचे दोळे बंद करुया जायतीं कपल्स आसात जायतीं जोडपी आसात तांच्या घरांनी भुरग्याचो उजवाड ना जायतीं मेडिकेशन करतात जायतीं भुरग्याक आशेतात तांचे खातीर ओगेपणान मागुया दोगू तेग म्हज्या नांवान तुमी एकठांय जावन कितें बापा लागीं मागीत जाल्यार म्हजो बाप तुमकां दिल्या बगर रावचो ना
देवा तुझी खुशी, तुझी खुशी. दुनिया आमकां पडलोले घाय आमी तुजे मुखार दवरता. आमच्या जिवितान जें उणेपण आसा, आमचे घरान जें उणेपण आसा तें तुका भेटयता. हे गाय पिकूय दुनिया तुजें उदक धाडून आमकां पिकूय दुनिया. हे वेळार घडटा ती निमेर रावया. हांव सदी तुका पिकयता. हांव तुसोदी तुसो पिकयना. उदक धाडून हांव पिडा काडटा. हांव तुसोदी तुजो सूर ओडटा. हे वेळार म्हज्या भावान म्हज्या भयणी सगळेंच जिवीत देवाच्या हातान घाल. Book of Exodus chapter 15 verse 26. I am the God, your Lord, who healeth you. हांव तो देव तुका पिकयता. हांव तो देव तुका पिकयता. असो देव हे वेळार म्हज्या भावान म्हज्या भयणी तुजे गाय पिकयता.
I'm the God that healeth thee. I'm the Lord, your healer. I send the word and heal your disease. I'm the Lord, your healer. You are the God that healeth me. You are the Lord, my healer. You send the word and heal my disease. You are the Lord, my healer. Umosade makapekuhita. Umosade mosapekuhina. Udoldaru mochipida kali. Umosade mosasurvo. Tu mosade makapekuhina. Tu mosade makasurina. Tu mosade mochipida nore asande burunta. Tu Shri Ram Patieta. Lord, I trust in you. Lord, I believe in you. Send your word and heal the world. Send your Holy Spirit and all the dead bones may live again for your greater glory. दोरेगा राष्ट्राचे आशीर्वाद द्या. दोरेगा कुटुंबाचे आशीर्वाद द्या. राजकारण चलयतल्याचे आशीर्वाद द्या. पिढी नसल्याचेर तुझी काकूची नजर घाल. एक तू स्तुती. मोजदी makapekuhita. Mosade mosapekuhina. Mosapekuhina. Udoldaru mochipida kali. Mosade mosasuruna. Mosade makapekuhita. Mosade mosapekuhina. Mosapekuhina. Udoldaru mochipida kali. Mosade mosasuruna. God is in morning people. तुझ्या अख्खी जीवित देवाक भेटे. तुझ्या घरान शेसूमध्ये तुझ्या वाड्यात कितें वणें आसा तें देवाक आसा. ही
He's a God of might. He's God of power. He's with us forever and ever. वतन विश्वासात सगळे आमचे घर सोदून आमकां दवरले. सुमी म्हजो गोडी कांयच म्हाका उडयना. कांयच उणें जावंक सुमी दिवचो. दोनी हांव म्हजीच म्हज्या कुटुंबाची आनी गांवची ते पवित्र सभेची भेट तुका कर. सगळीं बाबतान विश्वासान हांगासर आसात त्यांची, जी हांगासर हाजीर ना तांची बी मागणी. कोणी जायत जण आपल्या खातीर माग म्हणला तांकांय आमच्या मनान काजन हाडूया. आनी दुनियाची विश्वास करून म्हणया, आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझें राय समका येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो पडटो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमची चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस. आनी आमकां ताळणेंत पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. मोगाळ माई, हे तुज्या पुतां खातीर, तुज्या दुवां खातीर आनी एका कुटुंबा खातीर कितें उणें आसा तें माई तूं जाण. काना गांवान लग्न अवस्थेंत हो ग्रेप्स ज्यूस दाकांचो रूस उणें आसलो आनी हे रोसाक लागून कितें तांकां उणेंपण भोगचें आसलें हें तुका गमलें माई. माई आयचे जायत्या कुटुंबांनी जायत्या भुरग्यां मदीं तरणाटे भितर कितें उणें आसा. तूं आवय, तूं जाणा माई, विनंती कर ह्या तुज्या पुतान दुवां खातीर. नमान मरी कुरपेन बरले सरिस्वो तुझा उसऱ्यामध्ये तुझो आणि सदोय तुझा जेजू. बागेत मेरे देवाचे माय, आम्हा बाब्यां खातीर विनंती कर, आता आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. आनी वेळार दुनियेचो आशिर्वाद आमचेर आनी आख्या संवसाराचेर